An ambulance rushing a patient to the district hospital on Tuesday morning was gutted in a fire following a head-on collision with a car at Curtorim. No fatalities have been reported, however, one person travelling in the ambulance has sustained minor injuries. Eyewitnesses say that both vehicles were travelling at high speed when the accident took place. The patient, relative, and ambulance personnel were immediately evacuated from the ambulance that had caught fire. The patient was taken to the nearest hospital in another ambulance that was called to the spot. Firefighters arrived soon after and were quick to douse the fire. No pedestrians were harmed. ही ॲम्ब्युलन्स सगळ्यान येतली कुडचड्याच्यान आनी स्कोडा वयल्यान येतली दोगांय बरे स्पिडीन आशिल्ले आनी दोगांय एका क्रॅश लागले लागता ती सायडीक गेली आनी भितर पेशंट आशिल्ले ॲम्ब्युलन्सान. कितले पेशंट पेशंट एक आशिल्लो, एक रिलेटिव्ह आशिल्लो तेगेलो आनी एक नर्स आशिल्लो आनी स्टाफ आशिल्लो, ड्रायव्हर आशिल्लो. मागीर तितल्यान ती बॅटरी तेगेलो ह्या जालो स्पार्क जालो आनी तुका पेटलो तेन्ना तांकां भायर काडले आनी शेजारी काम जालो. नर्सीक मातशें कितें माल लागलो आनी पेशंटाक हाडून खंय दवरले तेंचे. पेशंटाक काडून मागीर ते सायडीक व्हरलो. दुसरी ॲम्ब्युलन्स येयली मागीर 15 मिनटांनी ती ताका घेवन येयली. मागीर फायर ब्रिगेड बी आयले. हय, 15 मिनटांनी गाडी ऑलरेडी दळून गेल्ली ती काबार जाली. काबार जाली. आनी कोण हे बी आशिल्ले रस्त्या वयल्यान बी वयताले आनी कोण कांय ना. हय, रस्तो आसतले ब्लॉक जालो न्हू, सगळो ब्लॉक जालो. एक्चुअली हांगासर गव्हर्मेंटान कोणी ते स्पीड ब्रेकर घालो कित्याक स्पिडीन वयता आनी रहिवाशी ह्या एरिया आसा ते भशेन स्पिडीन वचूंक मेळना म्हणून जावपाक शकलो तो. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Curtorim.